हायकोर्टाची जी ऑर्डर येयल्या टायगर रिजर्व करचे तेजेर तुमचं कॉमेंट आमचे माननीय मुख्यमंत्री आणि आमचे फॉरेस्ट मिनिस्टर आसा ते योग्य डिसिजन घेतले विच वील बेनिफीट आमचे गोंय राज्य एंड ऑफकोर्स द थाउजंड्स ऑफ पीपल हू आर गोइंग टू बी अफेक्टेड कित्याक हे कितें 50 आनी 100 आनी 500 लोकांचे न्ही आय थिंक एटलीस्ट मोर दॅन 15,000 पीपल आर गोइंग टू get affected with this decision. So आमचे माननीय मुख्यमंत्री and forest minister will take the right decision. ऑपोजिशनाचे अशें टार्गेट जाता की ना फक्त जाग्यां खातीर हे जाता म्हणटा ते लोकांचे पडलेले ना म्हणटा ते कशें कितें पळयता तुमी कशें म्हणपाक शकता लोकांचे पडलेले ना लोकांचे पडलेले ना जाल्यार इतले वर्सां जे आमी वी वर ट्रायंग टू सी दॅट इट डजंट बिकम अ टायगर रिजर्व कित्याक इतले हजारांनी लोक ह्या एरियान रावता एंड इट इज अ कॉरिडॉर विच इज गोइंग टू बी अफेक्टेड फ्रॉम म्हादय टू रायट अप टू कोटीगांव बिकॉज इट इज अ लॉंग कॉरिडॉर सो आनी म्हणल्यार म्हादय आनी सरावंडींग एरियाज सो ओवर थाउजंड्स एंड थाउजंड्स ऑफ पीपल आर गोइंग टू बी अफेक्टेड तुम्ही म्हणटा हजारांनी म्हणटा पूण जेन्ना थोडे एक्टिविस्ट ते म्हणटा थंय चड घरां वचना म्हणटा ते खूब कमी लोकांची वता म्हणटा ते स्वता वचून पयला म्हणटा ते कशें आसतलें इतले लोक त्या एरियांनी रावतात आमच्याच एरियांनी कितले लोक रावतात एंड इफ इट इज गोइंग टू बी रायट अप टू कोटीगांव सरावंडींग एरियाज कितले हजारांनी लोक आसतले विच वील नीड टू बी रिहॅबिलिटेटेड खंय तांकां रिहॅबिलिटेट करपाचें तांचे थंय तांकां रिहॅबिलिटेट करपाचें एक आसा पूण तांचे इतले वर्सांचे जे तांचो स्वताचो थंय बिझनस आसा तो कितें करपाचो तांचे लायवलीहूड इज नॉट गोइंग टू गेट अफेक्टेड इट इज गोइंग टू गेट अफेक्टेड सो वील सी निर्णय घेतले आमी की फुडें वॉट इज द नेक्स्ट स्टेप टू बी टेकन विलेजर्स कोण आयले तुमकां उलोवपाक कितें कॉन्टेक्ट कालच जाला न्ही सो दे नो दे बिलीव इन अस आनी तांकां खबर आसा आमी जे कितें करतले तांच्याच बेनिफिटाक करतले आनी वॉट एवर निड्स टू बी डन वील बी डन फॉर द बेनिफीट ऑफ आवर पीपल आमचे लोकांक कसलीच भिवपाची गरज ना कित्याक आमी हांगा आमच्या लोकां खातीर आसा एंड वी वील कीप देयर रायट्स वेरी मच म्हणटाना ते म्हणटा की ऑर्डर सांगता की एनवायरमेंट मिनिस्ट्री हॅड ऑलरेडी लॉंग टायम बिफोर हॅड स्टेटेड See, activists have tried न्ही त्या लेवल बेस्ट टू सी दॅट टायगर रिजर्व करपाचें हें करपाचें तें करपाचें बट यू हॅव टू सी बाबा खरेंच बेनिफीट ताजो आसा जाल्यार लोकांक थंय लोक रावता थंय लोक रावना हाजो परिणाम कितें जातलो बेश्टेच आंदोलनां करून हें करून सगळे कांय कामां तशीं जायना न्ही यू हॅव टू सी बाबा थंय लोक रावनाशिल्ले हें नाशिल्लें जाल्यार वेगळी गोश्टी पण हांगा थंय लोक रावतात आनी ही जी कितें आय फील इन थाउजंड्स एंड थाउजंड्स येस ऑफकोर्स सेव करपाक मॅडम बरो पर्याय कसो दिसना पूण वॉट अबाउट लोकांक तुमी सेव कशें करता ना थोडे कितें म्हणटा की म्हादय जर वाचत जाल्यार म्हणटा तो खूब जाणांक फायदो जातलो म्हणटा खुबशा हजारांनी लाखांनी लोकांक ते ऑपोजिशन म्हणटालेच न्ही बट वी आर ट्रायंग टू सेव म्हादय ऑन आवर ओन इन अ डिफरंट मॅनर सो हे टायगर रिजर्व करून दॅट इज नॉट द सोल्युशन आनी हजारांनी लोक जे लोकांक पळय त्रास जातले ताजे कितें सो जे आमचे केपेबल आमचे सरकार आसा वी वील टेक द रायट डिसिजन